सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 12 आणि वळ 40 आणि 9 ते 50 आणि 3 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 12 verses 49 to 53. जेजू वेगळा सारचें कारण. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जिवना. संवसारात समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतात वे. समाधान न्हय. हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. ते दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय दुवेचेर आनी दुव आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सुनू मायचेर आड रावतली. देवाचें उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता. तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयलां म्हणटा जेजू. मोगाच्यान एक घडी आमच्याच विशयांत आमी एक ल्हानसो नियाळ करया. इन्नर हिलींग म्हूण चिंती नाकात. तूं आनी हांव आमी हर एकलीं ह्या संवसाराक येवच्या पयलें आमच्या आवय सवय आमचो एकवट आसलो. तिच्या कुसव्यांत गर्भांत कितले दीस कितले म्हयने? 9 म्हयने. थोडे दीस चड या उणे. कोणी प्रीमेच्युअर्ड आसा जाल्यार ते 9 म्हयने भरते जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसाराक आयिल्ल्या तुजो आनी म्हजो संबंद आवय कडेन मात्र न्ही, बापाय कडेन आनी जर तर तुजी व्हड भाव भयणी आसली तांचे कडेन न्ही. आनी थोड्या वर्सां उपरांत मी जावं पुरो तुज्या वनी ल्हान आसल्या कडेन न्ही, कुटुंबाच्या सान्या कडेन तुजो एकवट आसलो. तूं केदोळ पर्यंत तुका वर्सां 5 या 6 जाताना घालें तुका. आतां पयलें 4 जातानाच प्ले स्कुलांत, किंडर गार्डनांत, KG UKG LKG मागीर UKG म्हणटा ना स्कुलांत. थंयसर तुजो संबंद कोणा कडेन? तुज्या सांगात शिकतल्या कडेन, टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. वय मू त्या जाळा आवय कडेन आसलो संबंद उणो जाला, बापाय कडेन भावा भयण्या कडेन आसलो संबंद उणो जाला. आतां शिकतना केदोळ पर्यंत टिचरां कडेन मास्टरां कडेन. हर एका वर्सा क्लास बदलतना जावं पुरो तुजे सांगात आसली तुज्या सांगात आसात, तांच्या सांगात इल्लो वेळ थोडी वर्सां तुजी इश्टागात ह्या तुजो संबंद ह्या त्या इस्कालांत आसता पर्यंत. आमी शिकतना एलिमेंटरी आसली 7वी क्लास पर्यंत त्या टिचरां कडेन ह्या आमच्या सांगात शिकतल्या भुरग्यां कडेन. हायस्कुला वतना दुसऱ्या जाग्याक गेले हांव, दुसरी टिचरां, दुसरे मास्टर, दुसरी हें कितें म्हणटात क्लासमेट्स. परतून संबंध बदललो. हायस्कूल जालें मागीर PUC शिकतना परतून सगळें बदललें. जागोय बदललो, स्टाफ बदलले, टिचरां मास्टरां लेक्चर सकट बदलले, इश्टिणीय बदलले. कॉलेज करतना परतून मागीर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक सोण कॉलेज करतना आमचे दोळे पडटात एकल्याचेर आनी एकल्याचेर. चेडो चेडवाक सोदता, चेडून चेड्याक सोदता. आनी एखादो भेटली जाल्यार ताजे उपरांत तांचो संबंद फाटल्या इश्टिणी कडेन, मास्टरां कडेन, टिचरां कडेन उणो जाता, आवय बापाय कडेन उणो जाता, भाव भयण्यां कडेन उणो जाता, मात्र न्ही ताच्या सैऱ्यां देऱ्यां कडेन उणो जाता. आनी कोणा कडेन लागीं जातात? तुमकां बरो अनुभव आसा. आनी ताजे उपरांत एकामेका म्हणून मागीर आणटायल्यार मागीर काजारी बेसांत, लग्ना बेसांत तुम्ही हाजे पयलें जायतें आयकलां न्ही. तो संबंद आवय घोव बायलेचो संबंद केदाळ पर्यंत
एक भुरगें जाल्यार पुरो, मागीर आवय भुरग्याक चिटकाता, भुरगी परतून आवय चिटकाता, घोव बायलां मदीं इल्लो अंतर येता. मागीर बायल सोसांगात ना आनी भुरग्या सोसांगाती ना म्हणून इल्लो घोव मागीर बाटले सोसांगात सोदता. हे आनी खंयचो सोसांगात सोदता तुमकां कळीत आसा. हे केदाळ पर्यंत भुरग्यांक पुता, भांगारा, राजा, पुतुला आनी कालें म्हणून सांगून चिक्की बिक्की म्हणून कशें आबा सकला दवरल्यार मुय वरात, वयर दवरल्यार कावळो वरात म्हणल्यार कशें बाबा लाडला बेटा, लाडला बेटा. आवय की लाडला, बापाय की लाडला, आनी भावांक की भयणी की लाडला लाडला. म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजो डाटा, म्हजी मम्मी. बाबा बाबा फेविकॉल घालून आणटिल्ल्या बरी आणटात. ते केदळ पर्यंत तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा. व्हड जाली, आवय बापायन शिकयलें, काम मेळ्ळें आनी परतून तांचो तोच आतां कितें सांगलो संबंद वाडत गेलो आनी तांकांय तांच्या जिणेंत कोण या कोण भेटली ताच्या प्रमाण आवय ना, भाव ना, भयणी ना, तर तांकांय सोडलें सांडलें. देखून तुमी ल्हान आसतना तुमच्या आवय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या बापाय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या भाव भयण्या कडेन कशें आसल्यात, तो संबंद उरला गी, उरला गी, उरता गी, उरा जाय गी. अरे हो संबंद उरोवनूच उरना जाल्यार आमकां कांय फरक पडना. मागीर संवसारी संबंद कित्याक उरा जाय. आमच्या कुटुंबांत वेगळा असर जाता, आमच्या हंतार आमच्या जिणेंत वेगळा असर जाता, पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत जाला तर वेगळा असर कित्याक तुमी कंत करीत जाय. ओ ससनाक उरनातलो संबंद तुटतना आमकां कांय कंत ना, पूण ससना बाळटा तो संबंद उरता जाल्यार जेजू सवें कित्याक तुवें आनी हांवें आमी कंत करीत जाय. आज मनीस संवसारी संबंदांत तो क्षणिक तात्कालिक संबंदांत रावंक खुशी व्हरता. तुमी आसात हांगा, तुमचे भाव तुमच्या सांगात आसात की भयणी तुमच्या सांगात आसात की काजार जावं तांचे घर कुटाम सोलोवन आसात, तुमच्या गरजांत ती पावतात की. ते विंगड जाल्यांत, तशें घर बांदून विंगड जाल्यांत, तांचे कुटाम घेवन ते विंगड जाल्यांत, या तांची खुशी करूंक ते विंगड जाल्यांत, तांचे काम करून ते विंगड जाल्यांत जाल्यार तुमकां कांय बेजार जायना जाल्यार जेजू सवें नातली तुमची कोणी आसा जाल्यार तांचे विशयान चिंतून कित्याक तुमी बेजार पावतात. देखून म्हाका हें सत कळ्ळी जाल्यार घडये येता. ह्या संवसाराचो संबंद कांयच न्ही भाव भयणीनो, कितेंच न्ही, उरसो न्ही, बाळसो न्ही. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां जुवांच्या पयल्या पत्रां वचो 2 आनी 15 तावन 17 1 John chapter 2 verse 17. ओ संवसार, ह्या संसारात ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाका. संसाराकी भुला नाकात, वस्तूंकी भुला नाकात, संसारी संबंधाकी भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता, कोण ह्या संसाराचो मोग करता, ताचे थंय बापाचो मोग ना. ताचे थंय बापाचो मोग ना. देखून तुमकां संसाराचो मोग गी, संसाराच्या वस्तूंचो मोग गी, संसाराच्या मनशांचो मोग गी, तुमकां तांचे थंय बापाचो मोग ना. आणि जर तर तूं बापाचो मोग करताय, आवय बापाय बापाचो मोग करतात, भाव भयणी बापाचो मोग करतात, वेगळा सर आसा गी. तुंय बापाचो मोग करताय, जेजूचो मोग करताय, गोवी मोग करता, भुरगीं मोग करतात, आवय बापाय मोग करतात, सैरी दैरी मोग करतात, तें वेगळा सर आसा. जेजू थंय कितें आसा, एकवट आसा. देखून हांवें मिसाच्या सर्वेर सांगलें, कुटाम जावन हांगा आयल्यात तुमी एकवट जोडून आयल्यात. हांगा मात तुमचो एकवट न्ही, घराय तसो एकवट आसा. हांगा मात तुमचो मोग न्ही, घराय तुमचो मोग आसा. हांगा मात तुमचे मागणे न्ही, घराय तुमचे मागणे आसा. हांगा मात तुमची दायमाय काकळूत न्ही, घराय तुमची दायमाय काकळूत आसा. कित्याक जेजूच्या एकवटान तुमी आसात. देखून आज हें गरजेचें. क्रिस्तांव म्हणल्यार तक्षण आमकां एकवट मेळोना, धर्मांत आसून आमकां एकवट मेळोना, एका वाड्यांत आसून आमकां एकवट मेळोना, एका फिरगतींत आसून आमकां एकवट मेळोना. आमी एकाच कुटुंबाचे आमी दायजी म्हणून आमकां एकवट मेळना. भाव भयणी तो एकवट काली सिमिस्त्रेन मात्र कोणी मेल्यान जाल्यार दायजी सांगाता मेळटा, सैर सांगाता मेळटात, आनी कोण वाड्याचे आनी फिरगेचे सांगाता मेळटा. सिमिस्त्रेन मात तो एकवट. आज हें सत जाणां जाया. संवसारी लोक कशें आसून तांकां सोड सोडा. तुका मिसाच्या सुरवेर सांगलें,
तुजे सगळे कुटाम जेजूच्या एकवटान ना पूण तूं आसाय तीन हात तांचे विशयान तुका कन्न नाका हें गरजेचें तुवें सदां काळ जेजूच्या एकवटांत आसचें गरजेचें कित्याक हो एकवट संवसारांत आसतना मात्र न्ही हो एकवट सदां काळ ससनाच्या ससनाक निमाणें तुवें आनी हांवें हें जियोंक आसा कोण आसा ते म्हणजे कंतर आसा न्ही ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिल्लें सर्गीच्या राजा म्हाका आपयलें ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिल्लें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें उलो केलोय म्हाका वेळ जातच बापा आपूण वेलोय म्हाका मोगान गोपान तुज्या उलो केलोय म्हाका वेळ जातच बापा आपूण वेलोय म्हाका मोगान गोपान तुज्या ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजा म्हाका आपयलें संवसाराक म्हाका हाडलोय व्हडा मोगान तुज्या कोरपेन म्हाका भरलें पवित्र आत्म्यान तुज्या संवसाराक म्हाका हाडलोय व्हडा मोगान तुज्या कोरपेन म्हाका भरलें पवित्र आत्म्यान तुज्या ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें कुडीन म्हज्या येवन बेडार तुजें केलें आवय बापायक दिवन पोस म्हजो केलोय कुडीन म्हज्या येवन बेडार तुवें केलें आवय बापायक दिवन पोस म्हजो केलोय ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें वळख तुजी बापा तुवें म्हाका दिली जेजूक म्हाका दिवन जिनी सालवार केली वळख तुजी बापा तुवें म्हाका दिली जेजूक म्हाका दिवन जिनी सालवार केली ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें कालस ही वाचपा वाचून हांव नियाळ करतना देवान म्हाका रूप दाखोवन दिलें आमच्याच कुटुंबांत आमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदें ल्हान आसतना कशें आशिल्ले ते कुटाम जावन भाव भयणी जावन आवयच्या पाटल्यांत ह्या बापायच्या कितें म्हणटात जतनेकाल आज ते व्हड जाल्यात काजार जालां तांचे कुटाम जालां एकामेका पळयनात एकामेका उलयनात एकामेका तांचे मदें उजव वचना आमी एक कुटुंबां न्ही जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं जेजून जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं त्या दाळा म्हज्या मतीक आयलें हो संबंद कित्याक उरानातलो तुमकां एकवट जोडूंक दिवंक शकनातलो हो संबंद कित्याक तुमी हांगा बसून आसा तुमचे बाबा भयणी तुमच्या गरजांत पावतात ते तांचे कर्ण आसात पण कशें विंगड जाल्यात पळय तुमी आमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदें म्हज्या दोळ्या म्हाका रूप हाडलें बाबावांक काडलें भाऊ भयण्यांक काडलें सोम्यान आनी दाखयलें पळया आमचो संबंद संवसारांत उरला गी थोडे आवय बापायक काडलें आनी तांच्या भुरग्यांक काडलें भुरगीं आसात परगांवांत आवय बापाय आसात हांगा ना भुरग्यांचो आदार परतून जायते आवय बापाय आश्रयांत आसात तांची भुरगीं परगांवांत आसात आनी मेल्ल्या उपरांत येवंक तांचे खातीर ह्या सरुल्ल्या आवयचें ह्या बापायचें निर्जीव कोडू थंय आयसान दवरूंक आनी आमी त्या संबंदाक चिटकाल्या ह्या संबंदान तुमी आसात हो संबंद म्हजो तोटला 31 वर्सां पयले संवसारी संबंद म्हजो तोटला 31 वर्सां पयले पूण जेजू सवय म्हजो एकवट मात्र न्ही कोण जेजू सवय एकवटल्यान तांचे सवय म्हजो एकवट उरला 31 वर्सांत आज बेश्टेच भाव भयणी न्हू संवसाराक पळोवन तुमी कंगाल जायनाकात
जेसून बेश्टे म्हणून ना जुवांच्या वांजालांत वसर 14 वळी 1 तुम्ही कंत काडचे न्ही तुम्ही कळवळचे न्ही ऐका कोणाचे विश्वास दवरचे कोणाच्या पतीने दवरचे कोणाचे तुमची दिश्ट तुम्ही दवरीचे ऐका तुम्ही कळवळची नाही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास आज दवरा जर तर तुमचा विश्वास तुमच्या आवयचेर बापायचेर भावाचेर भयणीचेर या भुरग्यांचेर पुताचेर धुवेचेर सुनेचेर आज तुमकां मागीर आयको मेळटलें बापय पुता विरोध आवय धुवे विरोध सासूमाई सुने विरोध आनी मांव जाम्या विरोध उपराडटलो म्हणलो संदेश तुम्ही कंगाल जावचे न्ही आतां मात न्ही पयलें हांव घडोवनच आसा बाबयन तुमी चिंते नाका आमच्या ह्या काळार मात घडटा म्हणून देखून आमी गायता कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत लागींस हांव तुज्या कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत लागींस तो मात्र तुजे सगळें आसतलो आसलो आसा आसतलो आसलो आसा सदांकाळ आसतलो देखून ते म्हणटा ओ संवसार तुका सांडेत रे हांव सांडसोना तुका हरमोनीस तुका खरेत अनातूनय मा ओ संवसार तुका सांडेत रे हांव सांडसोना तुका हरमोनीस तुका खरेत अनातूनय पूण जर तर तुमी समेच्या एकवटांत आसात तूं आवय बापय भाव भयणी भुरगीं सगळीं तुमची सांगत आसात ओ एकवट सदांच उरतलो तसले कुटुंबां जायतीं आसात म्हणजे मुखार दोळ्या मुखार आसात हांगा कुटाम जावन तुमी आयल्यात आमी 4 जाण भाव हांगाच आसा समेच्या पांयां तळा जर तर हे आमच्या 4 जाणां पैकी एकलो संवसारी जाल्लो जाल्यार तो हांगा आसतो ना तो भायर आसतो आनी आमच्या एकवटांत आसतो ना आनी हांव तांच्या एकवटांत आसतो ना तुमकां कळीत आसा ते सारकें समजून घेया भाव भयणीन स्वरस्पाच्या एकवटांत आसच्या खातीर स्वरस्परानच अब्रामाक ताच्या बापाय त्या रातावन विंगड करीचे पडले वय मू जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें म्हणटा ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळी 1 कितें म्हणटा सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो पोळ्या देशांत हांव ताका विंगड केलो तुज्या दायच्या गोत्रांतलो दायजांत हांव ताका विंगड केलो गोत्र्यांत हांव ताका विंगड केलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो बापाच्या घरांतलो ताका विंगड केलो भायर सर भायर घालो भायर हाडलो आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच कित्याक भायर हाडलो जोशुआच्या बुकांत वचर 26 वळ 2 ऐका 2 आनी 3 कित्याक अब्राहमाक 13 तावन भायर काडलो 13 म्हळ्यार तुजें 12 13 14 न्ही 13 म्हळ्यार ताच्या बापायचें नांव ऐका जोशुआच्या बुकांत वचर 26 वळ 2 आनी 3 कितें म्हणटा तेदना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें सगळ्या लोकांक अशें म्हळें कितें म्हळें सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पोलतडी वस्ती करून आसले तुमचे पूर्वज न्हंयच्या पोलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवाची सेवा करतले परक्या देवाची सेवा ते करन आसले ह्या पूर्वजां पैकी आता ऐका ह्या पूर्वजां पैकी अब्रामाचो आनी नाहोराचो आनी नाहोर अब्राम आनी नाहोर बाबाओ अब्रामाचो नाहोराचो बापूय 13 एकलो कित्याक विंगड केले अब्रामाक आनी साराक तांच्या बापाय तावन अब्रामाच्या बापय 13 तावन कित्याक विंगड केलो तरी तुमचे पूर्वज या तुमचे संबंधी खऱ्या दिसा त्या वळखना जाल्यार तुमी तांचे तावन विंगड जावचे सुग्गी देवा मुखार ह्या तांकां पयस दवरचें सुग्गी आमी संवसारी संबंधांत बुडल्या काल म्हणटा रोंबल्या देखून आमी तांकां दन रावल्या मात ह्या जोशुआनी कितें केलें त्या 6 15वी वळ कितें म्हणटा जोशुआ कितें म्हणटा ऐका जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 पूण
तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार तुम्ही सरस्वतीची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक म्हूण कोणाची सेवा करू म्हणून तुम्ही खुशी व्हरतात आज निर्धार करा. तुम्ही निर्धार करा ते तांकां सोडा. वट जाल्यात तांणी कितें खायचें कितें पियेचें तुमी सांगता ते ताका कितें नेसाचें कशें नेसाचें तुमी तांकां सांगता ते सांगा. तांचे इतलें सोडलां वयमू तांकां ह्या संवसारी संबंदान तांच्या दिसपट्ट्या तांच्या जिवितान तांकां तांचे इतलें सोडलां वयमू. मागीर तूं कित्याक तुमी हें चिंता करतात. तांकां तांचे इतल्याक सोडा. देखून हांगा जोशुआ म्हणटा तुमीच निर्णय करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची पूर्वजांनी वस्ती केल्ल्या पुजा केल्ल्या बरी त्या मग कितें म्हणटात त्या देवांची ह्या मुर्त्यांची ह्या आतां अमोरिता मदें तुमी वस्ती करनासात तांच्या देवांची कोणाची तुमी सेवा करतात म्हूण तुमीच निर्णय करा. पूण जोशुआ कितें म्हणटा मुझे आनी म्हज्या घराण्या विशयांत एकलो न्ही मुझे आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. गरजेचें तूं आनी तुजें घराणें. देखून अब्राहम आनी सारा तांकां भुरगीं नासलीं तीं दोगां भायर आयलीं. मागीर सुखात हाडून ताच्या पुतण्याकी कोणाक लोताकी घेवन आयलो. मागीर ते विंगड जाल्यात की ना. हांगा जोशुआ म्हणटा म्हजे विशयांत आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. विंगड जावंकूच आसा भाव न्हू कित्याक वस्ते रे तेवळा आमकां तुमकां स्पश्ट सांगून दाखोवन दिता हांव. देव सर आनी तूं तेगस देव आसा देव सर आसा तूं आसाय वय मग तूं देवाक सरी जाल्लो गे देवाच्या पक्षाचो की देव सरचो पक्ष की तुवें निर्णय घे जाय. आनी तूं सैतानाच्या मेळांत आसा जाल्यार देव तुज्या खबरेक येना. आनी ह्या तूं देवाच्या मेळांत आसा जाल्यार सैतान तुका लागीं येना. हें पृथ्वेच्या सुरू जालां. जितलो काळ आदाम आनी येव देवाक सरस्पराक खाल जालीं तीं उजवाडांत आसलीं शांतींत आसलीं समाधानांत आसलीं बापा पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसलीं वय मू. ज्या घडये तांचो स्वतंत्रतांनी दुरुपयोग करन देव सराक खाल जालीं त्या घडये ती कोणाच्या ताब्यांत आसलीं. देखून तांकां जल्माले ते दोग पूत जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स तुमी आयका 2 तावन 5 पर्यंत तांकां दोग पूत जल्मातात. कोण ते आयका. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. पयलींची वळख तूं आसा. मनशान एवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भेस्त जाली आनी कायनाक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक कायनी आसा आबेली आसा. आनी उपरांत आमी वाचता कायनानी एक कितें बली भेटयली आबेलांनी बली भेटयली वय मू. आबेलाची कानीक देवाक पूण कायनाची त्या वरवीं पळया कोण देवाक मानवालो ते देवाच्या एकवटांत आसा कोण देवाक मानवंक ना तो देवाच्या एकवटांत भायर येता. आनी सुरवेर सृश्टीच्या आरंभार दोगां भावां मदेंच वेगळा सर जाता. वाचा मुखार आयका. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फोळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरप अर्पिली. दोगांयनी भावांनी देवाक कानीक भेटयली. आबेलान कितें शेळी भेटयली आनी शेतांतल्यो वस्तू फळ वस्तू भेटयल्यो. आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवाली ना. देखून तुजें जिवीत देवाक मानवालां तर तूं देवाच्या एकवटांत सदां काळ आसता. तुजें जिवीत देवाक मानवंक ना जाल्यार कांय ना बरी तूं ताच्या एकवटांतल्यान भायर येताय. आनी देवाच्या एकवटांतल्यान भायर आयलो पळोवन देवाक ताजी आबेलाची कानीक मानवाली मेसवाली देखून हाका कितें जाता देखून कायनाक कठीण राग येता. पळया आपल्या खुद्द भावाच्या ताका राग येता. मागीर ताका कितें करता भायर व्हरता 8व्या वळींत. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें आमी भायर शेतांत या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान
आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आणि ताका जिवेशी मारलो. कित्याक ताणें जिवेशी मारलो? जुवांच्या पत्रांत अवस्व 3:12 सांगता, कायनान आबेलाक कित्याक जिवेशी मारलो? सर किती देऊन ऐका. आम्ही कायना बरी जायनाय. देखो कायना बरी जायनाय. तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो. सैतानाच्या पक्षेक तो मेळिल्लो. देखून दोनच पक्ष, धर्म सोडा, जात सोडा, दायजी गोत्री हे पुरा सोडा, तेंकांच्याय लेखाक येना. दोनूच पक्ष आसात. हांव म्हज्या देवाच्या पक्षांत आसा गे, या तूं तुज्या सैतानाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें सवाल. देखून कोणाक सैताना संबंध आसा तांकां सांचेतल्या सोडा. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 4 आणि 4, तुजे भितर आसा तो पवित्रत्म संसारा सवय असल्या बातम्या प्रासड. देवाचे उतर कोण तरी जाणा जाया. कोणी संसाराचे जाल्यात मग तांच्या फाटल्यान वचून तांचे खातीर हो कितें जेजूस एकवट सांडून तांचे बरी जायनाकात म्हणचे हांवें तितलेंच. कोणी जेजूस संबंध वगडायला, एकवट वगडायला, बरेपण वगडायला, मोग वगडायला, शांती वगडायल्या, पवित्रपण भगेनपण वगडायला, या देवाचे उपादेश कायदे वगडायल्यात, तांचे सांगाता मेळच्या खातीर वो जोडिल्लो एकवट तुमी होगडाय नाकात खंयच्याय कितें म्हणटात कारण खातीर मात न्ही. कितलेंय तुमी मोल दिवंक आसा तर, कितलेंय तुमी मोल दिवंक आसा तर. हाच्या दुसऱ्या वसमांत ती ओळ वाचून काड, रगत वारयता पर्यंत तुमी ताजेर जैत व्हरूंक ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत वचो 12:4, पातकांचेर तुमी झुजल्यात वय. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचे रगत वाळता पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. म्हळ्यार तुमी कॉम्प्रोमायज केला म्हणून. संसाराक पळोवन, संसाराचे रिती रिवाज कायदे कानूना पळोवन, संसारान सगळें जावचें पळोवन आमी कितें केलां? कॉम्प्रोमायज केला. देखून ते देवाचें उतर सांगता, झुजल्यात पातका वयर झुजल्यात, पूण तुमचे रगत वाळटा पर्यंत झुजूंक, रगत वाळटा पर्यंत तुमी झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. विश्वासी रावाचे जाल्यार ह्या संबंधांत तितून पर्यंत तुवें आनी हांवें विश्वासी रावंक जाय. देखून हांवें बेश्टें करूं ना. अशें नाका तो संसार हो थोड्या दिसांचो वैभव तो. अशें नाका तो संसार हो थोड्या दिसांचो वैभव. राजवट की पदवी तो नाका, आस्बोदीक दिरवें सोदी नाका. राजवट की पदवी तो नाका, आस्बोदीक दिरवें सोडी नाका. पाट कर या संसाराक पाट कर, पयस कर देव साराक पयस लागींस देवातय सर्गीच्या बापातय, लागींस देवातय सर्गीच्या बापातय. सासनाच्या जिविताक मुखार सर, सासनाच्या जिविताक. काल एकलो भावांग रेतरेक आयिल्लो, कालचे शिकोवण आयकून मागीर ताणें संजेर म्हाका लांब मॅसेज घाल्या. फादर काल हांव रेतरेक येवंक नातलो जाल्यार कितें पुर्वजांत हांव देवून आयिल्लें, कितें हांवें पयलें आयकल्लें तेंचो सत म्हणून घेवन हांव घरांत बसतो आसलो. काल हांगा रेतरेक घेवन देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आज म्हाका सत उगडापें जालें. ना जाल्यार हांवूय तांचे बरी संवसार असो जावन गुलामपणांत आसतो आसलो म्हणून ह्या भावान म्हाका लांब मॅसेज घाल्या कालच्या दिसा. साबार जाणांक जावं पळय म्हजी शिकोवन नव्या आयिल्ल्यांक केल्ली कितें म्हणटात हें कित्याक कशें म्हण. सत भाव भयणी, सत हें सत. हाच्या शुभ वर्तमानांत आयकूया आमी. जेजू आयला तुजे मदें आमचे मदें वेगळा साडोंक म्हणून साबार जाणांक ह्या उतरांची सूख समजोनी आसा, सूख समजोनी. लुकास एवांजेल आनी आवास्वर 12 वळ ऐका 49 to 53 कितें बरयलां वयर. जेजू वेगळा सराचे कारण. वेगळा सराचे कारण म्हळ्यार कोणाथान वेगळा सर? जेजू वरवीं कोणाथान वेगळा सर? जेजू म्हळ्यार उजवाड, तो वेगळा सर हाडटा कोणा मदें? उजवाडा मदें आनी काळोखा मदें. जेजू म्हळ्यार खरो मोग, तो वेगळा सर हाडटा कोणा मदें? मोग आनी
रागामध्ये. जेजू म्हळ्यार सत तो वेगळा सर अर्थ कोणामध्ये? सत आणि फोटीमध्ये. जेजू म्हळ्यार जीव जिवीत आणि तो वेगळा सर अर्थ कोणामध्ये? जिवीत आणि मरणामध्ये. आज हे समजना लोकांक. हो आमच्या कुटुंबात देसवाट, आमच्या कुटुंबात एकवट ना, आमी संवसारी रितीन आपयल्या रिती येनात, रोसाक येनात आनी खाजाराक येनात, पाळण्या दवरूंक येनात, वॉल लावंक येनात. तांतूं येतात, घडटात, मारामारी झगडे लढाई करतात. तेंच तुमी जेचे एकवटांत आसल्यार तिंच कार्य तुमी जेचे एकवटांत रावन करा. थंय लढाई आसा गी, झगडे आसा गी, मारामारी आसा गी, गाळी आसात गी, सांगा बेबदे जावन थंयसर बे करूंक आसा गी, सांगा. हांगा जेजू वेगळा आसाचें कारण म्हळ्यार सारकें समजून घेया. जेजूक आमी वळखल्यार आमकां तें पयस करूंकूच आसा. जेजून सांगला म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आणि वळ 26 तुमकां दुडवाचे आनी देवाचे दोगांयची सेवा करूंक जायना म्हणून जेजून सांगला. एक मॅथ्यू 6:24 कोणाकच दोग धन्यांची सेवा करूंक जायना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पहिल्याक लाभ एकच तो पहिल्याक लाभ जातलो आणि दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. दुडू संवसाराक संबंध जाल्लो आनी तो दुडू कितें करता म्हणल्या विशयान दैत्य शिकोवन तुमी आयकल्यात. दुडवाचो मोगूच सर्वायटाचें मूळ. आनी ती वाचून काडना जाल्यार आमच्या मोतीन तरी गाना. तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आणि 9. 1 Timothy chapter 6:9. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक संपडतात. कित्याक दुडवाचो मोग सर्व वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयसन गेले. तुमची भुरगीं दुडवाची आशा दवरून तुमच्यातान विंगड जाल्यात. तुमचे भाव दुडवाचो मोकर नंतर तुमच्यातान विंगड जाल्यात. तुजो घोव या तुजी भायली दुडवाचो मोकर नंतर तुज्यातान विंगड जाला. सारकें चिंतून पळया, वैगिनेंगी पळया. देवाचो मोग आसलो जाल्यार भुरगीं आवय बापाय सांगत आसती. देवाचो मोग आसलो जाल्यार घोव बायले सांगत आसतो. देवाचो मोग आसलो जाल्यार खरेंच आब व्हडली माय बाब भाव भयणी मात्रणी नात्रां पोंतुरांय सांगत आसती. देवाचो मोग ना जाला, दुडवाचो मोगूप जाला. देखून कितलीं जाणां एक काम सोडून आनी एक काम, कितल्यो इंटरव्यू दिवना तुमी थोड्यांनी, कितले फावटी कामां सोडूंक ना तुमी. कित्याक पयलींच्या कामांत मेळिल्लो पावना तुका, तुज्या बायलेक, तुज्या भुरग्याक, तुज्या कुटुंबाक सांबाळूंक. दुडवाचो मोगूस सर वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे. खंय गरज जाय तांकां, खंय मागण्या जाय. काम केल्ल्या उपरांत म्हाका फोन करतात, पद म्हजें काम गेलां, म्हाका नवें काम मेळूं म्हाका. भुरग्याचें देणें नातलें मात्र म्हजे खातीर मागा. आतां दुडू हांवें जमयला, आतां बरें घर बांदूंक म्हाका म्हजे खातीर मागा. आज हांव परत देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां इल्लें तीक लागता. पण दुडवाचो मोगूस वायटाचे मूळ. ही आशा दुडवाची आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयस गेल्यात. आनी आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान. जेन्ना तूं जेजूतान पयस गेलाय, तुजें काळीज, तुजें जिवीत कश्टांचें जातलें, दुखाचें जातलें, खंतीचें जातलें, बेजाराचें जातलें, एकसुरपण तुका दोसतलें, निरासपण तुका दोसतलें, मातनी पिडा शिडा तुका दोसतली. आज जेचे एकवटांत आसलें पिडा येवन दी आनी कितें येवन दी. देखून तें हांवें कंतार केल्लें न्ही, तुमी आयकलां.
ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ, ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ, ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಾನು ನಿನ್ನ, ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು, ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ, ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತಾ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ, ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತಾ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ, ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ, ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ, ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. कोणचेच डेक वाटता साथी येऊन दी फिडा शिडा याव कोणी दुस्मान उपजून ती तिंबी येनांते कित्याक तांकां कळीत आसा ओ संवसार क्षणिक तात्कालिक, ह्या संवसारांत तुजे म्हजे आमचे म्हळ्यार कांयच ना, व्हरूंक ना हाडूंक ना दवरूंक ना. पूण हो संबंद उरतलो, हो एकवट उरतलो. देखून सांगा जेजू कितें म्हणटा आतां एका वयर कितें म्हणलां तें जेजू वेगळा सराचे कारण. आता जेजू वेगळा सराचे कारण म्हणून खाली टायटल वाचून वयर कितें पडलां तें वाचून तुमी हें खबर नाकात. कंडिशनाच्या पयलें हें उतार तुमी वाचलां आनी तुमी भियेल्यात. वयगी तरी आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा जुवां सोंजेला वाचून 16 वळ 33 संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना, म्हजे थंय तुमकां समाधान आसतलें म्हणून. वाचती वळ जॉन 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली, संवसारांत तुमकां खंत आसतली बेजारी आसतलीच. पूण धैर्य घेया. पूण जेजू म्हणटा ताज्या एकवटांत आसलेल्यांक, ताका वळखलेल्यांक, ताका सत मानतल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताजे शिस्त जाल्ल्यांक, ताजो पाटलाव करतल्यांक जेजू म्हणटा पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत हांवें मनीस हांव तो संवसाराक आयलां, ह्या संवसारांत हांव रावलां 33 वर्सां, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेलां. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा, जेजू वेगळा सराचे कारण हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. म्हाका जाय आतांच पेटलेलो जाय. उजो लावंक आयला. कसलो उजो? कसलो उजो? हा सगळे वायट नाश करचो उजो तो. जेजू जावंसो उजो सर अशुद्धपण मेळ्ळें कोटेपण आनी सर रितीचें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण उलपण नाश करचो उजो तो. वैज्ञानीक सारकें समजून घे. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें मेळ्ळें अशुद्धपण सगळें कसता. कोणें उलपण काडलां? हां हां तुमी चिंतात उजो म्हणटा न्हू तुका आनी म्हाका आमकां नाश करचो उजो म्हण चिंती नाकात. संवसाराक उजो जावन हांव आयलां आनी वेगळी पेटलेलो पेटलेलो आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. जाय ओ उजो भाव भयणीनो. कित्याक संवसार भरला खोटेपणांत अशुद्धपणांत सर वायटांत अनितींत सर रितीचें खोटेपण तें नाश करूंक एकच वाट उजो. आनी कसलो उजो? जेरेमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 सांगता. हो उजो कसलो उजो ऐका. हें सगळें नाश करचो उजो कितें जावन आसा कोण जावन आसा? जेरेमाया 23 वर्स 29. जेरेमाया 23 वर्स 29. म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय काय? ताजें उतार ताजें उतार जावन आसा उजो. म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय. उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सर्वेस्पर. ते खडपा फोडतेले हातोडे सारके न्हय काय. खडपा फोटोवची ती हातोडी न्हय गी. देखून तो इसायाच्या बुकांत आवस्वर 6 आनी ओळ 5 गी. वेदी वयलो इंगलो काडून ताज्या वंटाक लायलो म्हणटा तो कसलो उजो ऐका. तेन्ना आयझाया चॅप्टर 6 वर्स 5. तेन्ना
हांवें म्हणलें हाय मुझे काटा म्हजो नाश जालो मू कित्याक हांव एक मेल्या वंटाचो मनीस आनी मेल्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता. इजायासाचे मेळे अशुद्धपण पाताक कोटेपण ताचें कुशदेपण कशें नितळ जाता पळयात की. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक पळयला तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन इंगळो जळसो इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो आनी म्हळें ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या वंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला. म्हणजे ताच्या उतराणच तो बेंडता सवरता नितळ करता असलें कस्तळ सगळें नासकन उडयता. आनी वो उजो पेटलेलो ताका जाय, देवाचे उतर परगट जाल्ल्यान ताका जाय, देवाचे उतर परगट सगळ्यांनी ताका वळखल्ल्यान जाय. कशें तुमी वळखल्यात आनी तुमचे सगळे मेळ्ळे अशुद्धपण पाताक सणून आज सोम्याचे एकवटांत आसात तुमी आनी तुमचे कुटुंब ह्या तुमी थोडी एक एकलीं तशें हर एकल्यांनी ताच्या एकवटांत येजय म्हणलें हे साद हे उतार म्हणलो उजो सगळ्या संवसारात परगट जाल्यार मात्र येतलो अंत ह्या कोट्यापणाचो. मातेव चॅप्टर 24 वर्स 14 मातेवाच्या वंजलांत वचप 24 वर्स 14 ताच्या राजाची सुवार्ता आनी समेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली. सगळ्या संवसारात परगट जातली. काल आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य आसलो सगळ्यांनी इस्कॉलांत आनी ऑफिसांत आनी कॉलेजींत आनी व्हडल्या व्हडल्या ग्राउंडांत सकळ सांगाता मेळिल्लो काल. आज कोणी नात, पोरी कोणी नातले. पूण जेजू सगळें तुजो एकवट स्वातंत्र्य दिनोत्सवा न्हय एका दिसाचो न्हय सदां काळ सदां हरी घडी स्वातंत्र्य मेळ्ळा म्हणून वर्सा ये फुडें आमी सांगता मेळ्ळ्या बावटो उबोन. पूण जेजू एकवटांत तूं आसता जाल्यार हो बावटो सदांच आमी उबारता. जेजू म्हणलो बावटो भावार्थ म्हणल्यार तुज्या खांब्यार तूं सदांच उबारताय आनी म्हणटा जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची भावार्थान तो कितें म्हणटा बावटो उबारताय तूं. देखून हांगा जेजू म्हणटा हो उजो पेटलो म्हाका जाय आतांच पेटलेलो म्हाका जाय हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसी दुसरी खंयचीच आशा म्हाका ना. तो आयिल्लो कित्याक जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो. जोहांचें पयलें पत्र वचप 3:8 1 John chapter 3 verse 8 जेजू संवसाराक आयिल्लो उद्देश कितें ऐका. जो कोण पाताक करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेतावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो. वो उजो पेटलेलो म्हाका जाय म्हणजे देवसाराची कामां नाश जाल्लीं पळोवंक म्हाका जाय आनी सगळ्यांनी म्हाका वळखून म्हणजे एकवटांत आयिल्लें पळोवंक म्हाका जाय. देखून तूं मुखार कितें म्हणटा एक स्नान हांवें घेवंक आसा. कितें तें स्नान हांवें घेवचें आसा. आतां स्नान म्हळ्यार कितें हर एका शब्दांत तुमकां समजायचें बाब स्नान म्हळ्यार कितें. तुमी कित्याक न्हातात. स्टीम बाथ जावं दी वॉटर बाथ जावं दी हॉट वॉटर जावं दी कोल्ड वॉटर जावं दी स्पॉंज बाथ जावं दी बाथ म्हणटा आमी. स्नान म्हळ्यार बाथ वय हिंदी बाथ न्ही ती तुमी जायते करतात बातचीत बहुत करताय. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी ते घेता पर्यान म्हाका जिवान जीवना. स्नान म्हळ्यार अशें हे स्नान नितळ जाल्ले निर्मळ जाल्ले पवित्र जाल्ले भाग्यवान जाल्ले ते स्नान ताच्या रक्तान धुवन पवित्र केल्ले. आमी वचता न्ही उगड्या म्हणच्या बुकांत वचवर 7 आनी 14
कोण ते धवे न्हेसलेले म्हणटाना थंयसर मालगड्या मदलो एकलो कितें म्हणटा ऐका उगडा म्हणसो बूक अवस्वर 7 आनी 14. हांवें जाप दिली हांव नेनादन्या तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्सेते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात नितळ केल्यात आनी धवे केल्यात हें स्नान जेजून तुका आनी म्हाका आमकां हें स्नान दिवन आज आमकां नितळ केल्यात आपल्या रक्तान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां धुल्यात नितळ केल्यात हें स्नान तुवें आनी हांवें जोडीत जंय आनी ताणें आमकां नितळ केल्यात जाल्यार ताज्या रक्तान आनी ताज्या उतरान ताज्या आत्म्यान देखून आमी म्हणटा उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार ताज्या उतरान ताज्या आत्म्यान ताज्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक तो खुशी व्हरता हें स्नान हांवें जोडूल्लें पळोवंक कितें म्हणालो जेजू एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी ते घेता पर्यंत म्हाका जिवन जीवना ओय देखून ते रगत वारोवन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें आज कितें केलां आमच्या पथकांत सोडयलां रगत वारोवन कुर्सार मोर सोडवून ताणें केले आप्रासून पथकां भोगसून सोडका आमकां दिली रगत वारोवन सोडवून ताणें केली आप्रासून पथकां भोगसून सोडका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी ते शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोड मुखार वास संसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात आतां हें वाचून तुमी खंडीस न्हू तुमकां भिरांत देखून हांवें सांगलें तुमकां संसाराक समाधान हाडून आयला म्हूण तुमी चिंतात गे समाधान न्हय हांव तुमकां सांगता तुमचे मते वेगळासार घालूंक हांव आयला देखून हांवें सांगलें देव वेगळा आसार जेजूक स्विकार केल्यार जेजूच्या एकवटान तूं आसाय आनी कोणच्या एकवटांत आसा तांचे समेत तुजो वेगळा आसार जायना तांचे समेत तुजो एकवट जाता पूण मनीस संवसाराक इतलो चिटका लागी आशा लागी जेजूक सांडून जेजू वाटो सांडून ताजे उतार ते रस्कार करन आज संवसाराचो गुलाम जाला ते वेगळे आसात जातात देखून हांवें सांगलें आज जेजूच्या एकवटान नातली तुमच्यातून वेगळा आसार जाल्यान ती दुडवा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या शिकपा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या कामा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या बायले वरवीं ती वेगळा आसार जाल्यान आज थोडी तुमचीच भुरगीं तांकां मेळिल्ल्या जिने सांगात्या वरवीं तुमची भुरगीं तुमच्यातून वेगळा आसार जाल्यार कोणें तुमकां वेगळा आसार केला तुजो पूत तुज्यातून वेगळा आसार जाला तर कारण कोण ताका मेळिल्ली बायल हे तुजी धूव तुज्यातून वेगळा आसार जाल्यार कारण कोण ताका मेळिल्लो घोव कित्याक तुमच्या एकवटांत रावूंक या तुमच्या संघाचा सोम्याच्या एकवटांत रावूंक तांकां नाका विंगड तांकां संवसारांत दुडवाची आशा दवरून आपणाचें कारभार चलोवन व्हरूंक आपणाक जाय जाल्ल्या कडेन बसून रावूंक देखून आज आमचे पळय मलगडे आमी एका घरांत आसले हांव पयलें ते आसलें घरां बांदून कितें म्हणटात जागो वांटो करून घरा मनचे आसलें गे पयलें एकाच घरा ल्हानशा घरा जाल्यार सकयल सांगत आसतली मालगडीन धरलीं भुरगीं धरलीं तांची भुरगीं धरलीं तांची पोरयाक हांवें विडियो पळयलो सगळो गांवूच आनी एकाच व्हडल्यांत काय म्हणटात मंजिलांत एकच मालगडें जोडें तांचे कितलेगी पूत तांच्यो कितलेगी बायल्यो तांची भुरगीं म्हणून सुमार 3 की 4 तकल्यो सांगात आसात आनी ते सकट सांगाता म्हणून सगळे ते गादे कोसचे सागोळी करची
आनी तांचे कडेन कितलीं ट्रॅक्टरां आसात, कितलीं कारां आसात, कितलीं बायकां आसात, सकट सांगाता मेळोन ती सांगाता रांदचें, सांगाता जेवचें. आतां आसा राजस्थानांत सुमार 250 जाणां उरणे म्हळ्यार. आतां तो एकवट आनी कित्याक जोडला? तरी वो एकवट आमी कित्याक जोडूंक नजो? आमी दैत्य पटी गायला, क्रिस्तನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ. बरें समजता आमकां. गोंतराम आमी सुरू करतना आमकां कशीं तुमी अबा ताळे मेळयतात, पूण तांतलो गूंड अर्थ कित्याक तुमकां समजना? ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲೇ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. कितलें बरें समजता पळय तुका आनी म्हाका. आमकां जेजून सांगलो उद्देश वो. संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना, वडोल वाचली वळ मुजे थंय तुमकां समाधान. वास परत्यान वास जोवांचो वांजेला वस 16:33, जॉन 16:33. मुजे थंय तुमकां समाधान, मुजे थंय तुमकां समाधान. एकूटान जावन तुमी समेच्या एकवटांत आसात, जेजू वरवीं तुमकां समाधान. हांव तुमकां सांगता, 31 वर्सांत हांव समेच्या सेवेंत आसा. आनी कोण समेयाक वळखताली म्हजे सवय आसा सेवेंत, तांचे सवय एक पटी हांव झगडलो नात, या ती म्हजे कडेन झगडली नात. ह्या एकपटी खंयचो मनोभाव, खंयचो मनोभेद उब जाल्लो ना. तो असो हें तशें तशें म्हणून उब जाना तो. देखून हांगा ही सेवा अशी चलता. बऱ्यांतले बरें शिकोवण, बऱ्यांतले बरें गायन, बऱ्यांतले बरें संगीत, बऱ्यांतले बरें हांगा सेवा, बऱ्यांतले बरें आमची सेवा. आनी जर तर जेजू एकवटांत कोणी नान जाल्यार तो जाता एक खांटो. कुटमांती जाता ब्लॅक शीप म्हणटा आमी. कुटमांत मात्र न्ही, हे साबेंती जाता तो, आनी ती एक ब्लॅक शीप म्हळ्यार कांटो. आपुट्ट दुदान ती एक तेंबो दही घाल्ल्या सगळें पाड करता. देखून पळय देवदूता मदें देवसार येवन बसलो खंय. देवान तक्षण ताका नोट केलो, खंय तावन आयलो रे म्हणून. जॉबाच्या बुकांत वचवर एकवट सोतावन देवदूत देवा समोर आयले आनी कसो देव ताका सोदून काडटा पळय. खंय तावन येवन लिपोवन बसलाय म्हणटा पळय. आयका. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले. सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले. तेदना सैतानी तांचे मदें आसलो. बोलपो जावन आयला शेळयामध्ये. पूण देवान सोडलें की ताका बसूंक. कितें म्हणालो? सर्वेस्परान ताका नोट केलो आनी म्हणलें, खंय तावन आयलोय रे? तूं खंय तावन आयलोय? सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिली, हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयला. कशें पळय तुजे एजंट आसात, तुमकां दुबय आपोवन व्हरता म्हणून, आनी खंय हांगा कुवेट आपोवन व्हरता म्हणून, ऑस्ट्रेलिया आनी खंय कॅनडा आपोवन व्हरतात म्हणून थोडे एजंट येना ते हांगा. तशें ह्या देवदूता मदें आनी थोड्यांक संवसाराक आपोवन व्हरूंक वायला. तशें सबार जाण हांगा आयिल्ले थोडे बुटी शुक्राच्या सोन्याचरित्रेक बल्पे जावन येता, सैतान जावन येतात. हांगा आसले जेचे एकवटांत आसल्यांक थोड्यांक ह्या सैताना बरी संवसाराचें करूंक. देखून तूं जेजू सांगला, सर्पा बरी चातूर जाया, कोवड्यां बरी ह्या पारव्यां बरी सादे बोळे जाया. बेश्टे म्हणून ताणें सबार जाणांक हें पुराय मतीक येना. आमकां काली वाचले उतार तितल्यांच बरयलां. देखून जेजू म्हणालो, संवसारान तुमकां समाधान आसचें ना. कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यान गुंडायन कळ्ळें संवसार कोणाच्या हातांत आसा. लुकास म्हणजे वचो 4:5-6. म्हज्या स्वाधीन आसा, म्हाका खुशी आसा तो, ताका हांवें दिवयात म्हणटा देवसार. एक लूक चॅप्टर 4:5-6. उपरांत देवसरान ताका वयर उबान वेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. ह्या संवसाराचो अधिकार, वैभव, राजवट की पदवी सकट हांव तुका दिता. कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला. देखून ह्या संवसारांत शांती आसची ना म्हणल्यार अर्थ वो. संवसाराचो अधिपती कोण? देवसार. पूण जेजून म्हळां, म्हजे थंय तुमकां शांती आसतली म्हणून.
ना समजाना तुमकां जेन्ना तुजो बापूय संवसाराचो जाता तूं पूत जावन जेजूचो जाताय खंडी जावन तो बापूय तुका विरोधी जाता. तुजी आवय जेजूच्या एकवटांत आसा तूं एकवटांत ना ती तुका हांगा दिजे तुमकां जिवो दाखलो सगळें कुटाम ते येताले. आतां आवय मात्र हांगा आसा नात त्या कांय भुरगीं हांगा आवय आसा हांगा भुरगीं तिका विरोध जाल्यांत संवसाराची जाल्यांत विगाराक मेळोन ती थंय गेल्यार व्हडणी आमी थंय वचना आमकां सिमिस्टर जाय आमकां खाजा जातना आमकां तुजें कितें चीट जाय आमच्यो चिटी वाचूंक जाय आमकां हांगा येवन आमकां कितें सर्टिफिकेट जाय म्हणून आज त्या गा भुरगीं आवयतान विंगड जाल्यांत. आवय तुमच्या मदें हांगा बसून आसा बेस्टेन्स न्ही भाव भयणी उतार पण तांकां संवसारांत समाधान आसचें ना पूण जेजू समय आसलेल्या आवयक हांगा समाधान आसतलें हांगा मात्र न्ही सस्नाकी आसतलें. तेंच आसलें भिवचें न्ही तांची विसवण कित्याक गव्हर्मेंट सयत तुका 18 जाली म्हणटा जाय जाल्यार चेड्याक घेवन भोवंक सोडटा खंय मागीर तुका काल्याक तांची हें फिकीर ती ल्हान कुक्कुली न्ही दूद खावची. देखून जेजू म्हणटा कित्याक संवसारांत समाधान आसचें ना ह्या फुडां एकच कुटुंबांत कितली कुटुंबां हांगा आसात पळय तुमी आतां चिंतून पळय तुमच्याच कुटुंबांत हें जावन आसा एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें 5 जाणां आसात या तेगां आसात चौगां आसात या दोगांत आसात अशे वांटे जातले जावनूच आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा कितें तें तेग दोगांचेर तेग तशी संवसाराचीं जाल्यात दोगां हांगा सोम्याचीं जाल्यात. चिंतून पळय वय की पळय कोणा बोट झोकी नाकात हे सत वय की पळया बेस्टेन्स देवाच्यो आयकल्या पावना भाव भयणीनो प्रॅक्टिकल ए रियलिटी तेगां दोगां विरोध जातली आनी दोग तेगांचेर आड रावतले आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. आतां तेगां सोम्याचो अशें येता जाल्यार दोग तुमचे विरोध आड रावतले या ते दोग हांगा येता जाल्यार तेग तुमचे विरोध आड रावतले. बापय पुताचेर बापय पुताचेर आनी पूत बापायचेर आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर माय सुनेचेर आनी सून मायचेर आड रावतली. कितले आसात केजी 1-2 न्ही तुमी चुडास कर. आतां तुमकां हांगा अवकाश दिल्यार कोण दिसता म्हज्या कुटुंबांत जाता फादर म्हजो घोव म्हाका विरोध फादर उठोवन कितली येता हांगा आतां अवकाश दिल्यार म्हजी सासू माय पुरपुरता फादर हांगा गेल्यार हांगा थंय मात गी जेजू हांगा ना गी म्हाका गाळी येता फादर तूं चान्स दिल्यार हांगा येवन साक्ष दिवंक कितलीं जाण आसात तुमी. हें सत भावां भयणीनो बेश्टेंच उतार न्ही सत हें सत म्हूण कळयलां पण तुमी सत जाणा जाल्यार तुमी भिवचें न्ही सत तुमकां सुटका दितलें सुटका तुमकां आनी तांकां आमकां सत जाणा जाल्ल्यांक कितलेंय ते पुरपुरोवन दी कितल्योय गाळी हेटून दी कितल्योय पुसू करून दी कितल्योय ती वायट उलोवन दी आमकां कांय फरक पडना. रेड्याच्या पाटीर पावस पडिल्ल्या बरी कांय फरक पडना. पण देखून तुजो आनी म्हजो हुस्को कितें जायचें हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोवया तुवें सत जाणां जायचे तुजी दिश्ट खंय खसयल्ले आसायचे. ऐका एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत 12 आनी वळ 1-4 वयर कितें बरयलां हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 1-4 देव आमचो बाप ह्या संवसाराक चिटकोन रावा नाका संवसार शाश्वीत न्ही संवसाराचो बापूय शाश्वीत न्ही संवसाराचो तुजो आत्मीक बापूय शाश्वीत न्ही संवसाराचो तुजो गॉड फादर पोदोर न्हू मोदोर न्ही शाश्वीत न्ही एकलो मात्र आसा तुजो म्हजो आमचो शाश्वीत सर्वांचो तो भाव तो देव सर्वांचो तो भाव सोसनाचो तो देव दिता
आपणासो तुझी सर्वांग देता उधार पोनान आपणासो तुझी जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय. एफेस घरां बयल्या पत्रांत अवस्वर 4 ओळू 3 तावन 6 पर्यंत ऐका. एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 3 to 6. पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्या या दैवीक एकवटांत शाश्वत एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत तुका आनी म्हाका एकवटावचें कोणे पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात तर एकामेका थंय समाधानान जिवन एकवटांत आसा जाल्यार सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार समाधान देखून आमी म्हळें येसुर्वा मनेयल्ली आनंद आनंद सदानंद सुखानंद नित्यानंद बसलाಗಿದೆ थंय पळयल्लो तुमी आसतात नांवांतच आसा ताका काल आयिल्लो पळयल्लो तुमी आनंद ताका केदा वेळा पळयल्या. थोड्या वर्सां पयलीं तांच्या घरा मागण्याक गेल्ल्या वेळार तो कोणशांत आसलो बायल आनी पुती ताच्या सांगात कोणशा आसली बायल मात्र मागण्याक उबे रावल्ली. आज तो मागण्यांत उबो जाला आनी बायल आनी भुरगीं ती खेळल्यात खेळोनात काल सगळीं आसलीं ती सगळें कुटामच एक जाला कितलो संतोश पळया. सुमार वर्सां पयलीं हांवें दिल्लें तांकां उतार बायल रोडर म्हणटाली म्हजो गोवी जेजूक वळखना म्हजे दोगी पुती वळखना म्हणल्या वेळार एक्ट्स चॅप्टर 16:31 दिल्लें 16 आनी 31 Acts 16:31 ताका ते उतार दिले हांवें सुमार जालीं वर्सां 12 वर्सां जालीं म्हणून पळय ऐका. ताणे म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर न्ही धर्माचेर न्ही जातीचेर ही सभा ती सभा म्हणून आनी थोडे आहात पळय बरें करून सर्च करतात कॅथोलीक जायचे की प्रोटेस्टंट जायचे की न्यू लायफाचो जायचे की पेंतेकोस्ताचो जायचे की यहोवा विटनेसचो जायचे की आसा बारदांच्या मते तें आसा. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा सोम्या जेजूचेर न्ही खंयच्या साहेबाचेर खंयच्या सेवकाचेर न्ही खंयच्या साहेबाचेर सेवकाचेर सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर आनी तवळ तूं बचाव जातलो तुजे घराणे बचाव जातले जेशुच्या घराण्या बरी. आज देखून भाव भयणीनो म्हाका जाय जाल्यार बरें अशें मागता तशें तें सोडा कशें मागाचें तें तांकां सोडा पूण भावार्थ कोणाचेर विश्वास कोणाचेर विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा आत्म्या म्हज्या तो अदे जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भी. म्हाका ही सतां उगड्या पी जाल्ल्या घडयेतून 31 वर्सांत हांव ना म्हजो बावट बरोसो पातीन विश्वास खंयच्या धर्माचेर सेवकाचेर संस्थाचेर वडिलाचेर खंयच्याय न मनशांनी केल्ल्या रिती रिवाजांचेर म्हजो विश्वास हांव दवरिना. केवल म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर. देखून ते कहता तुमी आयकला न्ही तें म्हणटा न्ही तुमकां समजता नाजाल्यार समजना कितें तें कहतात ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ
ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ तलुपिसू एक एक वेळ शब्द मतीन कनसया आनी तुमकां संपूर्ण सर्वस्व रितीन जेजूक भेटया आतां जिंजाया आनी त्या दाळा कितें करूंक आसा आतां सान पौल सांगता इब्राहिम बरोवन आयका तर आमचेच विशांत कितें म्हणचे आमचेच विशांत आतां दुसऱ्या विशांत आमकां नाका कोणी खाटान पडोवन दी हांगा आतां बसयल्लीं देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमची खुशी करूंक येतात करा म्हळ्यार दोरी काणी येवं न्ही इतलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणाक तुमची तुमची खुशी करूंक वता खंय वचूंक आसा कितें करूं करा म्हाका कांय पडोवन वचना पूण हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता आमचेच विशांत कितें म्हणचे एक गुपान वेडो घाल्ले बरी वास भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आतां तूं आनी हांव हांगा आमी निरंतर शुक्रार आसा शेनवार आसा आतां आमकां 9 दीस निरंतर म्हाका हांगा बोब मारूं 9th डे 9 दीस म्हळ्यार वसन दिना न्ही आदल्या शुक्रार सुरू जावन शेनवार जावन 5 दिसांची वस्त रितीत जावन काल जावन आज 9 दीस भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमकां कितें केलां आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता इतलो वेडो घाला इतल्या भावार्थाच्या साक्ष्यांनी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडोवया आतां इतलें आमकां सत कळी जाल्या उपरांत भावार्थाच्या साक्ष्यांनी आमच्या भोंवतणी वेडो घाल्या उपरांत आनीक पातकाचें वजें काण दवरल्यार जेजून वडो कितें म्हणलें उजो लावंक आयला उजो पेटुल्लो पळोवंक कशी व्हरतात ह्या भावार्थाच्या साक्ष्या मुखांतर कितें जायचें आनी की पातकां आमी आमच्या माथ्यार दवरून घेतलां जाल्यार सान पौल कितें म्हणटा आमचे भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडोवया तें वजन काण उडया इतली सोतां इतले मिस्तर आनी की मिस्तर येता गे हांगा म्हाका देव मिस्तर गे तुमकां बाप मिस्तर गे जेजू मिस्तर गे पवित्रात्मा मिस्तर गे सर्ग मिस्तर गे आंज मिस्तर गे सर्गीचे राज मिस्तर गे तुमकां वय जाल्यार सांगा हांगा हर एका रितीन सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तर देवाच्या उतरा मुखांतर गुंडाळेन तुमकां समजूनच्या रितीन ते कळीत केल्यात हे कळीत जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतर तुका म्हाका आमकां उलो दिता हे पातकाचें वजें आनी कितें दोन बसला तर काडया आमकां रेवोड घाल्ल्या पातका थावन सुटोवन आमी धावूंक धरलेली वाट तिरासणेन धावया पळया न्ही गे बाबा ते चिंतून पळया जेजू वळखोवच्या पयलीं आमचो पातकांचो बरो केदो आसलो कितलो किलो आसलो धाकल्याक 50 किलो आसलो म्हणजे वय मू जेजू वळखल्या पण आतां कितलो आसा किलो सोडया एक 10 ग्राम आसा की 5 ग्राम आसा की म्हणलें समजना हळू जालां सगळें नितळ जालां नवें जालां पवित्र जालां समजता देखून हो बरो काडया म्हणटा आनी कितें आसा जाल्यार भावार्थाच्यो इतल्यो साक्ष्य आयकून तुमी आनी की पातकांत जियेता जाल्यार खंडीत जावन संवसारांत तुमकां शांती आसची ना हें सक्कर तुमी सांडून जेचे कोर्टान तुमी आयल्या जाल्यार आनी जेजू सवें ताच्या बागेंतपण आसवें पवित्रपण आसवें तुमी तें जोडलां तर
शांती समाधान सदांकाळ हर एक घडी. देखून कितें म्हणटा मुखार? आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया. संवसारी मनीस ताजे दोळे खंय खंचयता सांगा. आनी जे कोर्टांत आसले तांचे दोळे कोणाचेर खंचयतात? पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, थंय तावन येता म्हजो आदार. आनी संवसारांतले मनीस आरब्यांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, थंय तावन येता म्हाका केडी दिराम आनी कालें दिनार आनी कालें रियल डॉलर शेकेल आनी सकयलत. आमचे दोळे खंय खंचया? आमचे दोळे सदांच सदांच जेजूचेर आमी खंचोया. हांगा शुक्रार आयिल्ल्या दीस मात्र न्ही. बोब मारन वडोल सांगलें न्हू गोडगोड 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 कांय केन्ना जगला आनी मात्र तिकेत खांब्या सांगूंक लागी रावा नाकात म्हणलें न्हू विजयान. सदांच शुक्रार आयिल्ल्या जाल्यार एक शिकोण आयकता त्या घडये मात्र न्ही. सदांच आमचे दोळे ताचेर खंचया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आज तुजो भावार्थ ताचेर, भावार्थाचे मूळ जेजू, भावार्थाचो शेवटी. कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 Colossians chapter 2 verse 6 कितें म्हणटा? क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे जियोंक तुमी फुडें सरा. तुमकां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा ताचेर रोंबोवन दवरा. भावार्थाचे मूळ तोच आनी तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. भाव म्हण हे पोटी तुजें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडलां तर सदांच तुजे दोळे ताचे तुवें दवरले तर कितें जाता? किर्तन 34:8 म्हणटा त्या दाळ तुका हर एक घडी कितें करताय तूं? साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मधुर ते बरे कबार गोडसांताची ती कितली रुचीक मेळची नखे दीस खंयच्याय जाय. वय मो आतां खरेंच कोण साकोन पळयलां तुमचे पैकी? आतां इतल्या वर्सांत हांव देवाचे वतार दिवन आसा. वय मो हे बावय दिवन आसात. तुमकां आनी की आयकाम जाता की नाकाम जाता? कितल्यो कांय हजारांच्यो हजार शिकोवण्यो जाल्यो आनी हांगा कळनासतना देवाचे वतार दिवन आसा. वय मो कित्याक तुमकां आनी की आयकाम जाता? आतां कितें वाचलें तुमी? साका आनी पळया फादेची रीक न्ही. सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका साका ताजे तुमची दिश्ट दवरा. ताका पळया, ताजो परजळ पळया आनी ताजेर तुमी दिश्ट दवरल्या कितें जाता? 7 वळू 4 गी 5 ताचेर नदर लाया. तुमची नदर ताचेर आसा जाल्यार आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. मुखामळ ताचे कितले परजळे, सगळे आंग ताचे बो परमळे. मुखामळ ताचे कितले परजळे, सगळे आंग ताचे बो कितले बरें गण म्हणटा. आतां बा ताजेर तुमची नदर आसा जाल्यार तो परजळटा मात तुमी परजळटल्यात. आतां फाटीं वच आनी मुखार वाच. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. लज म्हूण लेखी नासतना मेळोंक आसचें इनाम देखून तुजी दिश्ट आसा इनामाचेर. आतां सबार स्पोर्ट्स आसात. वय मू स्पोर्ट्स रनिंग आसा आनी कालें डिस्क थ्रो आसा, जॅवलिन थ्रो आसा आनी कितें कबड्डी क्रिकेट पुरो आसा. वय मू पूण त्या स्पोर्ट्सान भाग घेतल्यांची दिश्ट खंय आसता? खंय आसता? ट्रॉफीचेर आसता. IPLची इतली मॅचां जातात तांकां बरें करून खेळच्या खातीर परतर गाले उखलून दाखयतात. टोपी न्ही, ट्रॉफी माथ्यार. हांगा जेजू तें सांगता मेळोंक आसचें इनाम आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर. त्या इनामा वरवीं तुका मेळोंक आसचें आनंदा खातीर. लज म्हूण लेखी नासतना, कश्ट म्हूण लेखी नासतना, पुरासान म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. ताव मायमेंत ताका वसोंक आसा, बापाच्या उज्याक ताका बसोंक आसा. सगळ्या परजेची ताणें झडटी करूंक आसा. हें इनाम जोडच्या खातीर कितें करता जेजू? लज म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरून तो तयार जालो. आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. ते उजव्याक बसला. आनी मानी चवथी वळ
खोट्या मनशा थावन कितें सक्कट ताका सोसूंक पडले हे विशान तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्हय. देखून तुमी आतां अर्द्यार सोडिनाकात. हो बावर तुमकां लाभला तर कोणाक आयकून कोणाक पळोवन ते गेले आतां तांच्या सांगता न्ही पण उत्तराखंडांत सगळो गुड्या सांगता माती आनी काल फातोर आयले आनी पोराक लोटून व्हेले तशें आमचे संवसारी मनीस तुमकां लोटून गेले तांच्या सांगता तुमी पूर्ण येतात. देखून हांगा निमानी सत्राय दिल्या कितें तुमी देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्हय. अर्द्यार सोडिनाका. तें आत्मीक झूज अर्द्यार सोडिनाका. जायत्यांनी सोडला अर्द्यार आनी संवसाराचे जाल्यार जायत्यांनी अर्द्यार सोडला संवसाराचे जाल्यार तुमी सोडचे न्हय. बगार पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय पूण तुमचे रगत वाळटा पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देखून तूं जेजूक तुमी खरेंच वळखल्यात जाल्यार संपूर्ण तरेन शांती समाधान तुमी पवित्रपण बगेन पळोवन तुमी जोडीचे जाल्यार पातकांचेर तुमी झुजल्यात वय संपूर्ण तरान तुमी झुजोंक ना. रगत वळटा पर्यंत तुमी झुजोंक ना म्हणटा देवाचें उतर. म्हणजे देवाच्या उतरांक आमी तेशें कालतीमान घालून आमी आयकता आनी वेता आमचीच खुशी करता. एक दीस मास सोम्याचे आनी उरले 6 दीस आमी गोवाचे बायलेचे ह्या कुटुंबाचे ह्या वाड्याचे ह्या पिरगजीचे देखून ते तुमकां सोडटा हांव. देखून तो आतां हें सतकळी जाल्या उपरांत आज जेरेमिया देवाचो प्रवादी हे कोणाक तो कोण तो जेदेकिया रायाक चोरसपाचें उतार दिल्लें तो आयकना राय आयकना. ताजे कोणगी ते मनीस आयकोन ते मनीस वचून रायाक सांगता तो अळे तूं आमकां अशें सांगता आमच्या सोजरांक सैनिकांक तो कितें करता बेश्टयता म्हणून ताका कितें करता बायंत घालतात. तिके आयका मुटव्यान वास जेरेमियाक बायंत उडयता. जेरेमिया 38 वर्स 2 and 3 पयले वास कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणून आयिल्लें जेरेमिया मुखांतर तांकां आयका. सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो कोण ह्या शहरांत रावता ताचो तलवारीन दुकळान आनी मारीची पिडेन नाश जातलो. सरस्परान जेरेमिया मुखांतर जेदेकियाक हें सांगूंक लायिल्लें तूं ह्या शारांत तर रावशी तर म्हजें शहर म्हजें कितें रास म्हजी पदवी म्हजी राजवट म्हजें सिंहासन तूं रावशी जाल्यार ते येतले कालदेगार येतले आनी तुमकां नाश करून उडयतले सगळें शहर उलपण उडयतले. देखून तुमी हांगास रावच्या बदलाक तांकां तुमी कितें सरेंडर जाय म्हणटा. आयका मुखार. पूण जो कोण ते सोडून कालदेगारांक शरणा वेता तो वांचतलो. म्हळ्यार हांगाय तशेंच ह्या संवसाराक म्हाका संवसार जाय. आतां तुमी कितें हेका हें करा कितें म्हणटा तें लागू करा. म्हाका संवसार जाय संवसाराचें सगळें जाय हाजी इश्टगात जाय ताची इश्टगात जाय ताजो सांगात जाय ताजी संबंद जाय म्हणून तुमी संवसाराक चिटकोन रावल्यार अशेंच जातलें. बदलाक तुमी प्रवाद्या मुखान देवाच्या सेवका मुखान कितें तुमकां मेळटा संपूर्ण तुमी त्या उतरांक देवाच्या कुशेक योजनाक तुमी शारान जाता जाल्यार कितें जाता आयका तो वांचतलो. तुमी वांचतल्यात हो संदेश जावं पुरो हांगा राजकीयाच्यान तूं सन्निवेशांत पूण तुका आनी म्हाका आमकां हो संदेश आज तुवें आनी हांवें कितें करीत जाय देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणाक आयकचें. आमी वाचता न्ही अपोस्तलाच्या कृत्यांत 4 आनी 19 Acts chapter 4 verse 19 पवित्र आत्म्यान भरुल्ल्या उपरांत जेजूक समर्पीत जाल्ल्या उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा आमी कोणाक आयकचें तुमकां आनी देवाक आयका. पूण पेत्रोन आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकूनचे प्रास तुमकां आयकूनचे समावे. पळया न्ही कोणाक आयकचें देखून तुमचे मुखार संवसारी आसा सर्गी आसा देव आसा देवसारी आसा सती आसा फोटी आसा वय मोगी आसा रागी आसा उजवाडी आसा काळोखी आसा जिविती आसा मरणी आसा कालचे दिसा सांगला न्ही दोनी आसा. स्वतंत्र कोणाक आसा देवाक गी देवसाराक गी तुका या म्हाका आमकां. परतून पळया न्ही जेजूचे एकवटांत इतले थीर आसले गे. Acts chapter 5 verse 29 आयका. Acts 5:29 तवळ पेत्रोन आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक खाल जायजे मनशांक न्हय. देखून भाव भयणीनो हांव इतलो म्हज्या भावार्थान घट जाला मात्र न्ही इतलो संवसार म्हज्या दोळ्या मुखार आसल्यार खंयच्याच रितीन ह्या संवसाराक हांव बगना म्हळ्यार अहंकारान न्ही ना संवसारांतलो धर्म रिती रिवाज्यो कायदे कानून वडील या सडील ह्या संस्थे ह्या संबंध म्हाका कांय करूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा हें खंयचेंच म्हजे समें आयिल्लें ना हें खंयचेंच हांव म्हजें सांगता व्हरूंक शकचो ना. देखून हांवें तें कांतार केला म्हजें म्हणलें कोणें ना
या वेळार देऊंक सांगात खबर जाली जिनी मोजे या फुडा या संवसारांत खबर जाली जिनी मोजे या फुडा या संवसारांत ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना बापोय ना आवय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजी म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार दिवंक सांगात खबर जाली जिनी म्हजी या फुडा या संवसार ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं कोण म्हजे सरशीर ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजी म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार दिवंक सांगात खबर जाली जिनी म्हजी या एक सुरो जल्मालो पूण सकळा संगी जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो एक सुरो जल्मालो सकळा संगी जियेल्लो संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो म्हजी म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार दिवंक सांगात खबर जाली जिनी म्हजी या फुडा या संवसाराक खबर जाली जिनी म्हजी ह्या कंताराचो गूंड अर्थ तुमकां जाय जाल्यार घरा वचून पेटेंत न्हिदा आनी मागीर हें कंतार आयका त्या वेळार सारकें समजतलें कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा पेटेंत न्हिदल्या वेळार ही कंतार आमी जीव आसल्यार म्हणल्यार मेल्ल्या कांय उपकाराक पडना देखून ह्या फुडां वो संवसार तुका म्हाका आमकां नाका संवसारांत आसतना सोम्याच्या एकवटांत रावया मात न्ही वो एकवट आमी जोडला तर सदांकाळ त्या एकवटांत आमी सर्गीच्या राजांती ताच्या महिमेंत आमी सदांकाळ जियेतले वो सुभावट बरोसो पातीर विश्वास दवरून आमच्या पथकाचें वजें हाडू जावचे खातीर संपूर्ण तरान पथका पाठ करया आनी जसो आमी पाटलाव करया हे सभाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या देव दिवं दे म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.